नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सविता वरवीं तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी आनी संघटनांनी नव्यान नेमिल्ल्या 51,000 वयर तरणाट्यांक नेमणूक पत्रां भेटयतले. 16वो रोजगार मेळावो फाल्यां देशभरांतल्या 47 सुवातींनी आयोजीत केला. रोजगार निर्माणाक प्राधान्य दिवपाच्या प्रधानमंत्री मोदींच्या वचनबद्धतायेच्या दिकेन रोजगार मेळावो हो एक पावल आसा. अवजड उद्देग मंत्री एच.डी. कुमारस्वामी हांणी PM ई-ड्रायव्ह येवजणे खाला इलेक्ट्रीक ट्रकांक चालना दिवपाची येवजण चालीक लायली. देशाक निव्वळ उर्जेचे दिकेन व्हरप आनी टिकाऊ माल येरादारीत मजत करप हो ह्या येवजणेचो हेत आसा. हाका लागून सुमार 5,600 स्वदेशी ई-ट्रकांच्या उत्पादनाक उर्बा मेळटली. हे येवजणेचो लाव शिमीट, बंदरां, तिखे आनी रसद क्षेत्रांतल्या ई-ट्रक वापरप्यांक जातलो अशी माहिती तांणी दिली. गाडयांतल्यान जावपी कार्बन उत्सर्जन उणें करून वर्स 2070 मेरेन निव्वळ शून्य कार्बन उत्सर्जन साध्य करपाच्या भारताच्या संकल्पा दिकेन ही येवजण एक म्हत्वाचें पावल आसा. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी आयज नवी दिल्लीत यमुना न्हंय पुनरुज्जीवनाचेर उंचेल्या पांवड्यावेली बसका घेतली. यमुना न्हंय पुनरुज्जीवीत करपा खातीर समन्वयात्मक यत्न आनी कृती येवजणेचेर बसकेंत चर्चा जाली. ऑपरेशन सिंदूर वेळार ब्रह्मोस इंटिग्रेटेड एअर कमांड सिस्टीम आनी रडार सारकिल्ल्या स्वदेशी तंत्रगिन्यानाचो वापर करून भारतान यश मेळयलें अशें राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवाल हांणी सांगलां. IIT मद्रासच्या 62व्या दिक्षांत सुवाळ्यात उलयतना तांणी सांगलें, This is the spirit that I want each one of you to go. Will you have that passion for your nation? Is it something that you realize it a little too late, or you realize in 2025 that you have to take the country in 2047? Make it a proud country, a major power in military terms, in economic terms, in science and technology, and everything and every area of the human activity. If you can manage your time, you can manage your energy, and you can manage your mind and spirit, you can achieve it. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी आयज सांगलें, आपल्या मंत्रालयान महाराष्ट्रांत जायतीं तळीं फुकट बांदल्यात. ह्या तळ्यांतल्यान खणून काडिल्ली माती रस्ते बांदपा खातीर वापरल्या. तशेंच ह्या यत्नाक लागून वाठारांत शिंपणावळ आनी नुस्तें पोसप ह्या दोनूय मळार उदरगत जावपाक मदत जाल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. भारतीय राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरणान गाडयांचेर लावंक नाशिल्ल्या फास्टॅगांक काळ्या वळेरींत घालपाची प्रक्रिया बेगोबेग सुरू केला. टोल वसुली संस्था आनी सवलतदारांक अशा फास्टॅगा विशीं बेगोबेग अहवाल दिवपाचे निर्देश दिल्यात अशें मंत्रालयान सांगलें. ह्या उपक्रमाक लागून टोल ऑपरेशन्स चड कार्यक्षम करपाक मजत जातली, जाका लागून राष्ट्रीय महामार्ग वापरप्यांक सोयीस्कर प्रवासाची खात्री जातली अशें मंत्रालयान सांगलां. कापसाची लागवड, रोग, विणकार आनी कृशी उद्देगा संबंदीत प्रश्नाचेर उपाय काडपा खातीर सरकार उपाय येवजणो आंखता अशें केंद्रीय कृशी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलां. आयज कोइंबतूरांतल्या ICAR संशोधन केंद्रात प्रसार माध्यमांकडेन उलयतना तांणी सांगलें, आज दिन भर डिस्कशन होगा कॉटन के उत्पादन में आने वाली समस्याओं पर। कपास की प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़े, उत्पादकता कैसे बढ़े, उत्पादकता बढ़ाने के साथ साथ लागत में कमी कैसे आए और किसानों का प्रॉफिट बढ़े। तो इसमें हम आधुनिक टेक्नोलॉजी हो या ICAR के वैज्ञानिक रिसर्च करेंगे आज इन सब समस्याओं को सुनकर. इलेक्ट्रॉनिक्स आनी माहिती तंत्रज्ञान मंत्रालयान आयज नवी दिल्लीत क्वांटम सायबर रेडिनेस विशीं श्वेतपत्रिका जाहीर केल्या. क्वांटम सुरक्षा आनी क्वांटम रेडिनेस तंत्रज्ञान सादर करपाक सोदपी मळावेल्या संघटनांक खातीर ही श्वेतपत्रिका मार्गदर्शक आसा. वेगवेगळ्या मळार डिजिटल, कृत्रीम बुद्धिमत्ता आनी क्वांटम परिवर्तनांतून वतना स्पश्टतायेन आनी वेगान ICT मुळाव्या साधन सुविधां मदीं लवचीकपण उबारपाक सुरवात करप म्हत्वाचें अशें तांणी सांगलें. भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर संजय मल्होत्रा हांणी स्पश्ट केलां की 2,000 रुपयांच्यो नोटी चलनांत नासल्यो तरी त्यो अजूनय कायदेशीर रितीन वैध आसात. अर्थवेवस्थेचेर संसदीय स्थायी समिती वांगडा भारताचे अर्थीक वाडी विशीं माहिती दितना तांणी अशें सांगलें. गोंयांत अर्थीक समावेश आनी समाजीक सुरक्षा येवजण्यांक उर्बा दिवपा खातीर आयज राज्य पावंड्यावेली संपृक्तता मोहीम चालीक लायली. भारत सरकाराच्या अर्थीक सेवा खात्याच्या फुडारपणा खाला 11 जुलय ते 30 सप्टेंबर 2025 मेरेन गोंयच्या सगळ्या 192 ग्रामपंचायतींनी ह्या येवजण्यां विशीं जागृताय आनी व्याप्ती वाडोवपाचे हो मोहिमेचो हेत आसा. भारतीय हवामान खात्यान उदेंत राजस्थान, मध्य प्रदेशांतल्या कांय सुवातींनी आयज वादळी पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. तशेंच फुडल्या 7 दिसांत देशांतल्या ईशान्य, अस्तंत, उदेंत आनी मध्य वाठारांत मध्यम पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. जॉर्जियात जाल्ल्या फिडे बायलांच्या संवसारीक बुद्धीबळ कप सर्तीत भारतान प्रभावी कामगिरी केली. 4 भारतीय खेळगड्यांनी तिसरे फेरयेत सुवात मेळयली.
इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 मिनटांचेर.